दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले सोम्याची साकर. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतान जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससण्याचे जिवीत. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राजिताचें स्नान दितलो. जेजू हें स्नान घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देंवचार ताका नडीत आसलो. आमा पातक्यांनी खऱ्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेच्याक जेजू कथावीन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देंवचाराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकयता. फांत्यापराच्या अनेक बरी परजळचे भोव भगेवंत अंकवार मरये, तुजो पूत जोर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देंवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगाचो पूत म्हण परगटलें. मोरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टेन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू थंय जिवो भावार्थ तीर भरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर. जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदलो म्हणटस मरी स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिळसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ दळू येवंक ना, म्हणून जाप दिली. तरी मरी साकरांक जेजून सांगिल्लें करूंक सांगता. मरियेच्या ह्या वर्तनान जेजूच्या देवपणांतय तिका आशिल्लो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारभाराक उंची वायन दिता. हें अजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. सुर्यस आपले न्हेसण कशें न्हेसिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारलें नासतनाच तुवें येदें व्हडलें अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली, तर तुजी ससा यात्रेगार मागतल्यांची आमची मागणी आयक आनी आमकां जेजूच्या कृपेन भर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर. जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. सरस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरये तावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें. सुमार 30 वर्सांचे प्रायेर जेजून मनशांक पातकांचे बोगसाणें दिवन देवाचें राज परगटलें आनी पातकांच्या बोगसाण्या पासत आपल्याच रागात वारोवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सासणीक करार स्थापीत केलें. अशें जेजू थंय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. चंद्र आपल्या पांयांतळा आसले भोव भाग्यवंत आंकवार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातिल्ली जाल्यार आमी जल्मून फायदो नातिल्लो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्यांक आमी मरोन आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गां दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायांत ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसां मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यान एलिया आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हळें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या खुर्साच्या मरणाचो मिस्तेराचो अनुभव करतना भावार्थान ताणें दंडलनाशे तांकां पयलेंच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परजळान मुकूट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेन रिगची गरज आशिल्ली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्विकार करिशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्काचें जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रगतान बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी केलें आनी आमचें आत्मीक कान आनी पिवन जावन आपणाकच आमकां दिलो आनी येवकरिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी व्हेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. मोरये, आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या व्हडत्या मोगान तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळ्ळोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या भावार्थान भावार्थाच्या बापा अब्रामान इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळका, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मोरये, भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सौम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या, काकुळट आमची कर. सोम्या, काकुळट आमची कर. क्रिस्ता, आयक आमकां. क्रिस्ता, आयक आमकां. क्रिस्ता, दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता, दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता, संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्रात्म्या, काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासून विनंती कर. पविसभेचे माये, आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासून विनंती कर. कत्नातले माये, आमा पासून विनंती कर. अपूट माये, आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये, आमा पासून विनंती कर. पोषणी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. मानापात्र अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा, आमा पासून विनंती कर. सनवायाच्या सिंहासना, आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना, आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुर्जा, आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुजावणे, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनंती कर. बोडव्यांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. आपोस्तलांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. मार्तीरांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रानये, आमा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभावले रानये, आमा पासून विनंती कर. सर्गीं घेतिल्ले रानये, आमा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये, आमा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये, आमा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, बोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले, काकुळट आमची कर. तुजे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचाव्याचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परात्तांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उत्तर आयकुया. सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13, वाक्य 10 17. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले, तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचें गूट समजूंक तुमकां फावो जालां, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतसर दितले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत काडून व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारींनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इजाइयाचो प्रवाद, तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोचें ना, दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां, तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडल्यात धांपान, ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानांक आयकतें, तांचे मतीक समजतें, अशें म्हजे थंय ते फाटीं परतते आनी हांव तांकां गूण करतो. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकूंक सकत आसलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, साबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतार हें. आधुनीक संपर्क माध्यमाद्वारे आमी आमच्याच भोंवतणीच्या संगती जाणा जाता, जायते पळयता, वाचता आनी आयकता, पूण आमकां कितलें दिसता आनी कितल्या मापान समजाता म्हूण आमीच विचारीचे. आमकां आयकता आनी समजाता तर आमची प्रतिक्रिया कसली? जर आमचे तावन कितेंच प्रतिक्रिया ना, आमकां समजना वा जेजून सांगिल्ले परी आमचें काळीज दाड्डें जालां आनी देवाचें उतार आयकतना आमचे तावन कितेंच प्रतिक्रिया ना, आमच्या जिणेंत कितेंच बदलावण जायना तर जेजू कितें म्हणटालो? हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां, तांचे कान दाट जाल्यात, ना तर तांच्या कानांत आयकते, तांच्या मतीक समजाते, अशें म्हजे थंय ते फाटीं परतते आनी हांव तांकां गूण करतो. साबार प्रवाद्यांनी आनी भाग्यवंतांनी पळोवंक नातिल्लें आमकां पळोवंक आनी आयकूंक फावो जालां. आमची प्रतिक्रिया कसली? थोडे फावटी देव आमचे लागीं वपारींनी उलयता जावंक पुरो. ह्यो वपारी आमचेच भोंवतणी घडची घडिता आमकां ती समजातात गी? बाळोक जेजूक नव्यान. मोगाळा जेजू, तूं सासणीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमच्या गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर तरांच्या गरजांनी मनशांक तो पावलोय. पिडा गूण करून तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तो मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाती करून आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेन आमी तुजे सशेन येता, आमच्यो गरजो उसान सांगता. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. हे भाग्यवंता जेजू बळका, आमा मनशां सांगाता जियोवन वावरून आनी मरोवन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगलाय आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसावन दिवंक उखल्लेलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसावांनी बरो आनी तुका पातयेन उलो मारलेल्या सगटांक दयेन आयक. जेजू बळका, आमचेर तुजें बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. भोव उद्दार बाळूक जेजू, दिंब्यांनी सरपडोवन आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमचेर वतिल्ल्या बेसांवां खातीर तुजी काकूळट सदांच वर्णितल्या. तूंच आमचो सोमी आनी धनी म्हणून पासारतल्या. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजी कळनातिल्ली दैवीक मजा जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं बळका जेजूक. येसोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळांय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बुडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान, करणेन आनी उतरान आमी तुजो मोग करून सदांच तुका महिमा दिशे कर. येसोम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीर आशिल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुज्या भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजें थंय तूं कर, कित्याक तुजे दैवीक सनवायन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत मोरये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विसणार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, भरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा, बेसांव आमचेर घाल, चलोवच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतलें राख आमकां सदांकाल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुसे तूं आमकां साय, मागता हांव तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुसे तूं आमकां साय, मागता हांव तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे अंकुर मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भगेवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.